போமுகச்சா இஷ்டனோ கர்மில் பிரேரன் ஐகுங் ஐதி சல்ய தும்கா நமஸ்கார் கர்மில் இத்தியாச கதவுன் ஸ்வாகத். ஆஸ் ஜூனாச்சி 12 தாரீக் ஹோ தீஸ் பால் கார்மிக விரோத் திவஸ் சவுனசா முஞ்சே புர்க்யாங்கு कामाक गलचे तावन आडावचे ते सुमजुणी लोकाक दिवच्याक आनी जर तसली एक रिवास आजून चालू आसा जाल्यार ताचे विरोध झुजोंकू आयचो दीस आमकां आपोवणे दिता. भुरगीं कामाक आसतिनी बगार शिकूंक आनी खेळूंक आसची, तांची वाडावळ जावंक आसा, हें आमी मतीन दवरचें. हो हप्तो देवस्तुतेच्या मांडावळींत दावो हप्तो. देवस्तुतेंत आमी पासका काळ सोंपयलो, आतां सादो काळ आमी सुरू केला आनी ह्या साद्या काळांत हो हप्तो दावो हप्तो. आनी आज बुधवार. सां पावलून कोरिंथ घरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप, आयचें पयलें वाचप, अध्याय 3 वळी 4 तावन 11 पर्यंत. भावो भयणीनो, असलो पुर्तो विश्वास आमकां क्रिस्त मोरिफांत देवा थंय आसा. आमचेंच तकी आमी कांय केलां म्हूण शिफारस जोडूंक आमी सोदचें न्ही. आमची सगळी समर्थी देवा थावनूच येता. ताणेंच आमकां नव्या सोल्ल्याचे मणयारी जावंक योग्यता दिल्या. हो सोल्लो म्हळ्यार बरपिनिशी गल्ल्या नियमाचो न्ही, पूण अत्म्याचो. बरपिनिशी गाल्ले नियम मोर्न हाडटा, पूण अत्मो जिवीत दिता. मोर्न हाडटा ते नियम शास्त्र फात्राचेर अक्षरांकांतोन बरयल्ले. येदे व्हड महिमेन तें परगट केल्लें की इज्रायल लोकांक मोइजेच्या मुखामळाचेर दिश्ट लावंक लेगून जालें ना, कित्याक तो परजळ पालवन वेसो आसलो तरी ताचें मुखामळ तितलें परजळतालें. तशें जाल्यार आमकां परगट केल्ल्या अत्मीक शास्त्राची महिमा कितली चड परजळनाये. आमचे वयर गुन्यांव मांडटा तें विधान जर इतलें परजळीत जालें तर आमकां पवित्रपण दिता तें विधान कितलें चड परजळीत जायनाये. निजाकी ह्या अदीक परजळा मुखार आदीं परजळीत म्हूण आसलेलें तें आतां परजळ नातलेलें बरी आमकां दिसता. तात्कालीक म्हूण दिल्लें जर इतल्या परजळान भरलेलें तर सस्नाक बाळचे म्हूण दिल्लें कितल्या चड परजळेन बरो न्हये. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भवनांनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत सां पावलो आदल्या नियमशास्त्राक
मोयजेन दिल्ल्या नियम शस्त्राक आणि जेजून शिकयलेल्या नियम शस्त्राक असो फरक सोदून काढता. तो म्हणटा आदले नियम शास्त्र आमकां मरण हाडन आयलें तर जेजून हाडिल्लो स्पिरीत आमकां सुटका दिता, नव्या जिविताक आपोवन व्हरता. हे मोठव्यान आयच्या पयल्या वाचपाचो सारांश. या नियम शास्त्रा खातीर जीव दिवंक सयत तयार आसुल्लो पावलो आतां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो अनुभोग जाल्ले उपरांत जेजून हाडिल्ली सुटका, जेजूचें सालवासांव तो मानून घेता. हे आमी फाटल्या हप्त्यांनी पास्का काळार भरपूर रितीन ह्या विशीं आमी समजून घेतला. म्हजो नियाळ त्या विशयाचेर न्ही, बगर आयच्या वाचपांतली एक ओळ हांव घेतां आनी ती जावन आसा आमची सगळी समर्थी देवा तावनूच येता. हे कशें आनी कित्या समजूंक प्रयत्न करया. भोवनी भयणीनो, तुमी टुराक गेल्ल्या वेळार, दुसऱ्या गांवांक भोंवडी मारूंक गेल्ल्या वेळार थंयसर आसच्यो संती पळोवन आज्या पावलेले आसूंक पुरो. प्रतीक जावन युरोपाक आनी पुरा तुमी गेल्यात जाल्यार तुमच्यो ह्यो गरजो पळोवन निजाकी आजाप जाता. कसली सोबाय, कसलें एक बांदप. आनी हर एक संगत ती इतली मेजून ताका संपूर्ण गमन दिवन बांदलां की आयच्या काळार तें बांदूंक जावचें ना, तितलें पर्फेक्शन, तितली संपूर्णता येवची ना म्हूण आमकां दुबाव जाता. आनी ते बांदिल्ल्या मनशाची जाणवाय, टॅलेंट आमी वाखणटा, वाव म्हणटा. त्या कलार मात्र न्ही मगळ भोवन निबणिनो, ह्या कलार जाल्यारय थोडी आधुनीक कामां वा साधनां पळयतना हे निजाकी साध्य की म्हूण आमकां दुबाव येता. अंतरिक्षेक सॅटलायटां धाडची एक दृश्टांत. आनी ह्या बिल्डिंगाचें दृश्टांत घेतलें जाल्यार वा ह्या सॅटलायटाचें दृश्टांत घेतलें जाल्यार ह्या मनशाची जाणवाय, त्या फाटल्यान मनशान गेल्लो वावरू, ताची सकत, ताची टॅलेंटां, ताचे स्किल्स, ताची टॅक्नोलॉजी, ताचे इंजिनियरींग हे निजाकी विशेष दिसता. पूण हाचे की वर्ते वा वर्ती गजाल अशी आसा की मोगाळ भोवन निबणिनो, देवूच आमकां बांदते आसा. आमी एका काटोणाचें उदाहरण घेतलें आनी तें पळयत आसतना हें कोणें बांदल्या बा, कशें बांदल्या बा म्हूण आमी नाकार बोड दवरता.
पण आयच्या वाचपांत सां पावलू आमकां म्हणटा की ह्या संवसारांत पळोवच्या त्या काटवणाच्या की वर्त्यान आमीच जेजूचें एक काटवण जावन आसा वा बांदप जावन आसा. आनी हसो बांदपी कोण? हसो इंजिनियर कोण? हसो आर्किटेक्ट कोण? देव. देव जे कितें आज आमी जावन आसा, जे कितें आज आमी जोडलां वा जे कितें आज आमी करूंक वेता, जे कितें आमच्यान फूड करूंक जाता, जे कितें आमच्यान हाडावंक जाता, हें सगळें कोणा वरवीं साध्य जाता? देवा वरवीं. देवा वरवीं कशें एक मजबूत काटवण बांदतना हर एक संगत आमी मतीन दवरन, बरें गूण फावंडेशन घालन तें काटवण लांब काळ उरचे बरी प्रयत्न करतांगे. तशेंच देवान आमकां रचतना आमच्या आत्मीक जिविताचें बांदप वा फावंडेशन घालतना आनी आजून तें बांदून आसतना तो तसल्या एका मोगान वा तसल्या एका हर एक संगत गमन दिवचे बरी आमच्या जिविताकी तो गमन दिते आसा. त्या देखून मुखार भोवन न्ही भयणो, आमची सगळी समर्थी देवा तावन येता म्हणटा सां पावलो. एक बिल्डींग बांदलेंच जालें, ताचें काम जालें वयगी न्ही, पूण हांगासर आमच्या जिविताचें बांदप आमी घेता आसतना तें बिल्डींग कंप्लीट जावना. कंप्लिशन सर्टिफिकेट मेळूंक ना. कितें म्हळ्यार आमचें जिवीत देव आजून बांदुनूच आसा आनी ताच्या कृपे मुखांत, ताच्या सक्रमेंता मुखांत तें बांदप आमच्या जिविताचें आनीकय घटमूट करते आसा. तो आनी ह्या बिल्डिंगा विरोध येवच्या खंयच्याय आक्रमणाक, जावं पावसो, जावं आवरो, जावं वारें, जावं गडगडो, हे कितेंच आमच्या जिविताक बादक हाडिनाशें पवित्रत्मेच्या सक्तेन तूं आमकां रक्षण दिता आसा. आनी आमच्या भाव भयणीचो, आमच्या सेस समारांच्या, आमच्या कुटुंबदारांच्या त्या एका उत्तेजनाच्या उतरां मुखांत कशें वायट सत्ते विरोध झुजचें, आमच्या आत्मीक जिविताच्या काटवणा वयर आक्रमण जाल्ले वेळार वा कोणेंय धाड घाल्ले वेळार प्रत्येक जावन सैतनान तें कशें फूड करचें म्हूण तो आमकां शिकयता आसा. ते देखून मुखार भोवन न्ही भयणो, आज आमी ह्या आमच्या आत्मीक जिविताची मांडावळ घाल्ल्या, तें वाडोवंक आदार आनी प्रोत्साहन दिवच्या आनी आमी एक घटमोटू बांदप जावन वाडोवचे थंय देवान घेवची मिनत, ताणें दिवची बेसांवां आनी ताका आमचे थंय आसची काळजी आमी नियाळूंक फावो. म्हज्या जिविताचें वडपणू, म्हज्या जिविताची ग्रेस्तकाय, म्हज्या जिविताची समर्थी न्हय म्हजे तावन बगार देवा तावन. आनी त्या देवातय हांव कितेंय करूंक शकता. म्हाका बळ दितेले सवे सर्व संगती हांव करूंक शकता. म्हाका बळ दितेल्या सवे सर्व संगती हांव करूंक सोदतां. I have the strength for everything
in Christ who strengthens me. சம் பவுலான பிலிப்பி கரங்கரையிலே பத்து சௌத சௌதோ அத்தியாய் தேராபி வோல் லெட்டர் டு த பிலிப்பீன்ஸ் சாப்டர் ஃபோர் வர்ஸ் தேர்ட்டீன். ததிக்குன்மகள் பௌனு படினோ आमच्या जिवितचेर आमी नियाळ करता आसतना वा खंयचेंय काम फुड करूंक वेता आसतना न्हय म्हज्या समर्थेचेर हांवें पातयोवचें बगार देवाच्या समर्थेचेर. नॉट रिलायंग ऑन सेल्फ कॉन्फिडन्स बट गॉड कॉन्फिडन्स. नॉट इन सेल्फ कॉन्फिडन्स बट इन गॉड कॉन्फिडन्स. न्हय म्हज्या समर्थेचेर हांवें पातयोवचें बगार देवाच्या समर्थेचेर हांवें पातयोवचे. प्रार्थुया. भोवनी भयणो, आज डॉल्फी पिंटो कारकळ आनी रोशन सिक्वेरा दुबई जल्मस दिवस संभ्रमतात. हे सांगता कार्मेल प्रेरण आयकोच्या आयकोप्या मदे हेर कोण जल्म दिवस संभ्रमतात. तुमचो मोगान आमी उडास काडटांव. तुमकांय हॅपी बर्थडे म्हणटा हांव. देवाची आशिर्वादां सदांच तुमचेर सुमेस्तांचेर आसूं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक भोगशिता हांव. तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां थळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवाळ. आमेन. सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.